फायरिंग पडना म्हणजे सरकाराक जावंक पडना की हेणी खंय तरी अन्याय केलो म्हणून अशें जावंक जायना. सारकें कितें आहा पळय तें जावचें, तुमचें सारकें सीट तांकां मेळपाक जाय, तें मेळपाक जाय एज पर द वॅलीड which has got the more of the that particular agency department who is going to tell what is the population on in which area which constituency ते वॅलीड जावंक जाय न्हू. ते तूं फाल्यां कोर्टाक दिवचें पडटलें न्हू. ह्या हेच्या प्रमाणे आमी केला, ह्या कागदा प्रमाणे केला हे डॉक्युमेंट, हो डॉक्युमेंट सरकाराचो, हेच्या प्रमाणे आमी केला. कोणे तरी डिफेंड करचें पडटलें ते एजीन डिपेंड. 2011चे असलेल्या बरें जावपाचें अशें दिसता. तुमकां 2001 खूब पयलींचो जाता. ना तितलेशेच आहा ते. तेजे उपरांत आतां 16 वर्सां जालीं. 16 वर्सां ते खंय वाडला खंय वाडूंक ना. कितें आहा पळय तेजी स्टडी करची पडटली. आनी ही कोण स्टडी करतलो आनी तेजो रिपोर्ट कोण दितलो, तो रिपोर्ट फायनली कोण तरी चॅलेंज करतलो वचून कोर्टान. ते आमचे सारकें आसपाक जाय इतलेंच म्हणटा हांव. कोणें वचून स्टे हाडूंक पारना. ऑन टायम जातलें सगळें दिसता तुका? आय एम नॉट द टेक्निकल जनरल एज अ आय पॉलिटिशियन कॅनॉट कमेंट इन दॅट. हांवें तुका म्हाजो कमेंट सारको फ्रँक कमेंट सांगला की कितें आमी करता हो प्रोसेस जो इतली वर्सां जावंक ना प्रोसेस तो जाल्लो आहा, नोटिफिकेशन येयल्लें आहा. सो हो निमणो प्रोसेस आहा हो सारको जावपाक जाय वीच हॅज गॉट टू हॅव अ लिगल एंगल, लिगल डॉक्युमेंट. सो हो जालो जाल्यार जालो, सोंपलें तें.